नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर मायमोगाचो येवकार. हांव गौरीश परबामणकर. गांवगिरे वाठारांतलो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो. ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. गोंयकारांनी व्हडा उमेदीन मनायलो नाताल. मध्यान रातीच्या मिसां उपरांत एकमेकांचे तोंड गोड करून दिल्यो शुभेच्छा. अक्षयचो स्टारमॅन एन्थनी रॉड्रिग्सान लायली 700 परस चड नेकेत्रां. फाटलीं 16 वर्सां करता नेकेत्रांची सजावट. कांय जाण दिशाभूल करतलेच पूण तुमी पडूं नाकात बळी. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेच्या टॅक्सीकारांक आवाहन. वन मावळिंग्या गणपती विसर्जन तळयेच्या बांदकामाचे आमदार प्रेमेंद्र शेटान केले उक्तावण. आदले सभापती अनंत शेटाच्या नांवान शेड दितलो बांदून. येरादारी नेमांक दियात पाळो. कलंगूट पुलिशेच्या मोहिमेत सांताक्लॉजान घातलो वांटो. येरादारी नेमा विशीं केली जागृताय. आणि सरासाच्या माध्यमांतल्यान गांवगिऱ्या वाठारांतल्या आप मजत गटांक मेळ्ळ्या माची. विक्री तशेंच प्रदर्शना खातीर गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो वस्तू आसात उपलब्ध. आनी आतां खबरो विस्तारांत. नातलांची परब सुरू जाल्ली आसा आनी पुराय गोंय दिवाच्या उजवाडांत झगमगून गेल्लें आसा. शेनवारा मध्यान रात्री मीस जातकीच लोकांनी एकमेकांक नातलांची परबीं भेटयली. बेबिंका, दोदोल, नेवऱ्यो अश्यो कितल्योश्योच गोड वस्तू खावन सगळ्यांनी एकमेकांची तोंडां गोड केली.
बाबा भयणीनो पादवीकारान उदकाल्लेली पावणां मोजी करून हांवूय तुमकां सगल्यांक तुमकां नाजीर आसलेल्यांक घरा आसलेल्यांक लोक संपोर साधना उदेशी समोरमणेन वांटो घेतल्यांक सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान आनी कृपेन बोल्लेली नातालांची परब हांव तुमकां हांव दितां. जेजू शांतीचो कोर, जेजूची शांती तुमकां तुमच्या फॅमिलीक तुमच्या समुदायांक सुबामपणी मेळची. त्याच बरोबर ही समोरमणी पोरताबरीत करूंक वावुरलेल्या सगल्यांक पादवीकाराक पातकुराक हांगा आसलेल्या आमच्या पाद्री भावांक माद्री भयणींक गोवळीक फिरगोस सभेच्या वांगड्यांक वेगवेगळ्या संस्थांच्या वांगड्यांक गायन मंडळीच्या वांगड्यांक वेदी सेवकांक वेगवेगळ्या संस्थांच्या वांगड्यांक तरणाट्यांक समुदायाच्या फुडाऱ्यांक आनी सगल्यांक तुमकां आमची पोरबी आमची शेबासकी आमची दिनवासनी. दिवचल शारांत क्रिसमसाची उमेद सध्या फाटल्या शेनवारा मध्यान रात्री अवर लेडी ऑफ ग्रेस सायबिणीच्या चर्चीत घंटानाद करून आनी एकमेकांक परबी दीत क्रिस्तांव भावांनी क्रिसमसाक येवकार दिलो. नातलाच्या निमतान आकर्षक थंय सजावट केला. चर्ची कडेन येशू जल्माचेर देखाव लेगीत केला. नव्या वर्सा मेरेन नातलाची उमेद आसतली. मयेचो आमदार प्रेमेंद्र शेटान समेस्त गोंयकारांक नातलाची परबी भेटयली आनी लोकांक बरी भलायकी आनी लोकांक जिणेंतल्यो समस्या ज्यो आसा त्यो सुटाव्यो जावच्यो म्हणून देवा कडेन प्रार्थना केली. नमस्कार. आयज नाताळ सणाच्यो सगळ्यांक पुर्वे भरत परबो दिता. सबंद गोंयकारांक पुर्वे भरत परबो. आयज ह्या नाताळाच्या पवित्र दिसा देवा लागीं मागता की ह्या भुंयेचेर आसलेल्या सगळ्या लोकांक बरी भलायकी मेळची. तशेंच देवान प्रत्येकाच्या जिण्यात ज्यो समस्या येता जे प्रॉब्लेमां येता हे सुटावो करपाक देवान सगळ्यांक शक्ती दिवची. तशेंच प्रत्येकाच्या जिवनांतली इच्छा आकांक्षा पुरे जावपाचे अशे आशिर्वाद दिवचे देवान. प्रत्येकाक ह्या संवसारांत आसलेल्या सगळे जनतेक भावबंदकीन रावपाक लागून आशिर्वाद दिवचे. प्रत्येकाचे जिणें बरें जावचें, सूख समाधानान सगळे वागचे आनी भावबंदकीचो हो आमचो जो एक नातें आहा तें अटूट रावचें अशें देवा लागीं प्रार्थना करता. गोंयची संस्कृताय सणा परबांनी भरिल्ली आसा. कसलोय सण आसूं सगळ्याक खोशयेचे ल्हार येता. नाताल हो क्रिस्तांव भावांचो सगळ्यांत व्हडलो सण. साश्टी मालात नातलाच्या दिसांनी वेगवेगळ्या तरेचे गोठे तयार करतात. फाटलीं 2 वर्सां जालीं कोवीड महामारीक लागून गोठे तयार करपाक मेळोंक ना. पूण अंदू बेताल भाटी, सेरावली, मुगूळ, नुव्या ह्या सारक्या वेगवेगळ्या वाठारांनी खास गोठे तयार केल्ले आसा आनी हे गोठे पळोवपाक लोकांची व्हडा प्रमाणांत गर्दी दिसता. साश्टी मालात आतां परतून एकदा व्हडले व्हडले गोठे करपाक सुरवात केली आसा. फाटलीं 2 वर्सां कोवीड महामारीक लागून हांगासर व्हडले व्हडले गोठे करपाक मेळनाशिल्ले. तांच्यांनी थंय निर्बंध आशिल्ल्या कारणान हे गोठे जायनाशिल्ले. आतां 2 वर्सां उपरांत परतून एक फावट आतां व्हडले व्हडले गोठे साश्टी मालात म्हणजे सेरावली, नुव्या ह्या वाठारांत आतां व्हडले व्हडले परतून एकदा गोठे करपाक सुरवात केलेली आसा. पारंपारीक पद्दतीन व्हडले व्हडले बावले थंय तांच्यांनी गोठ्यान उबारिल्ले आसा आनी हे पळोवपाक आतां परतून एक फावट साश्टी मालात, नुवे, सेरावली ह्या मालात परतून एकदा आतां व्हडा प्रमाणांत गर्दी जावपाक लागल्या. मुगलाच्या नांवान हांव सगळ्या गोंयच्या लोकांक आमच्या मुगलच्या तशें आख्या गोंयच्या लोकांक क्रिसमसाची उनवणूक परबी हांव येता. आनी आमी हो क्रिबॉयसो मंगल म्हणून हिंगा आमी घट कोताय. हे पाटी आमी नवे पाट कोताय. पूण 2 वर्सां कोविडाक लागून आमकां करूंक मेळना गव्हर्मेंट प्रमाणे कायदे प्रमाणे. मागीर ताका लागून आतां हे पाटी आमी मुखार सरले भुरगे सगळे उमेदीन भायर सरले हो आमकां घट करपाक हे पाटी. आनी आमकां हो बरो एकदम सक्सेस जालो आनी
आमी लोकांकूय अपील करताय म्हज्या जाते भाशेन म्हज्या भुरग्यांक एफर्ट चोवपा येवचे हिंगा आनी हिंगा म्हूण न्ही सगळे सुवातेर गोंय गेले जितले भुरगे तांकां एप्रिशिएट करचें म्हणजे दुसरे फावट करपा लागून तांकां उमेद हाडची आनी ताका लागून हे दुसरो म्हणलो आमकां हिंगा जायते ट्रॅफिक बी जाम जाता ना न्ही आनी आमकां पुलिसांक सदांच सपोर्ट आसता आनी तेच भाशेन लोकां कडेन आमी मागता मातशें जेन्ना ट्रॅफिक जाम बी जालें जाल्यार आमी हेरें करता करून ट्रॅफिक फॉलो हें करपाक पूण लोकांनी मातशें कॉपरेट करचें आमकां पार्सन घेवन आनी सगळ्यांक आमी गोंय लोकांक हॅपी क्रिसमस. नातळाच्या निमतान सुमार 700 परस चड नेखेत्रां लावन वर्स पद्दती प्रमाण आक्षेचो स्टारमॅन एन्थनी रॉड्रिक्स हाणें वेगवेगळ्या नेखेत्रांनी सजावट केलेली आसा. फाटलीं 16 वर्सां जाली व्हडा उमेदीन तो नेखेत्रांची सजावट करता. आक्षी केल्ली ही नेखेत्रांची सजावट पळोवपाक थळावे तशेंच पर्यटक आनी हेर राज्यांतले लोक व्हडा उमेदीन हांगासर गर्दी करतात. हाची दखल घेवन ह्या वर्सा स्वता मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सुद्दां ह्या सुवातेचेर वचून तांची भेट घेतली आनी एन्थनीक परबी भेटयली. आक्षीचो स्टारमॅन म्हणून प्रसिद्ध आशिल्लो एन्थनी रॉड्रिक्स हांणी 700 परस चड नेखेत्रां लावन ही सजावट केलेली आसा. आक्षी वाठारांत पारंपारीक वर्स पद्दती प्रमाण हो दर वर्सा 700 परस अशीच वेगवेगळी नेखेत्रां लावन हांगासर ही नेखेत्रांची सजावट करता. ताका नांवूच पडला स्टारमॅन एन्थनी रॉड्रिक्स म्हणून. आक्षेचो फामाद स्टारमॅन म्हणून तो खूब प्रसिद्ध आसा. ताणें अंदू सुद्दां वेगवेगळ्या नेखेत्रांची सजावट केली. फाटलीं 2 वर्सां कोवीड महामारीक लागून नाताल त्या पद्दतीन मनोवपाक मेळोंक ना अशें ताचें म्हणणें आशिल्लें. पूण ह्या फावटी मोठ्या गाजा वाजान परतून एक फावट पारंपारीक पद्दतीन वर्स पद्दती प्रमाण तांणी परतून एकदां अशी खुबशीं वेगवेगळी स्टारां लावन ह्या वर्सा सुद्दां आपली जी हौस आसा ती तेणी पुरी केली. आक्षेचो प्रसिद्ध असो स्टारमॅन ताचें नांव एन्थनी रॉड्रिक्स ताणें हे नेखेत्रांची सजावट केलेली आसा. आनी हाची दखल घेवन खुद्द मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान लेगीत ह्या वर्सा आक्षी येवन ह्या स्टारमॅनाची ही स्टारां पयली ह्या सजावटीची भेट घेतली. हांव एन्थनी द आगासाई पूण सगळो लोक म्हाका स्टारमॅन ऑफ आगासाई म्हणटात. जाली म्हाका 16 वर्सां हांव स्टार करूंक लागल्यार. हांव एक्चुली सकाळचो 3 साडे 3 4 उठ्ठां आनी 9 वरां पासून हें काम म्हाजें चालू आसता. ऑगस्टाचे 15 हांव कॉमेर्स जालोलो करपाक. तो आतां डिसेंबर 15 थांबला आनी मागीर हांवें वयर चडयल्यान. आनी सांगपाचें चड म्हाका उडीक म्हळ्यार जाय तो लोक हिंगा येता आनी ट्युरिस्ट सारकेच चड येताय. कित्याक ते म्हणटाय वर्ल्डांत आनी खंयच ना म्हण असलें ते म्हाका चड उमेद. आनी आनीक म्हाका सारकी इतल्या तेंपान उमेद जाली. आयज म्हाज्या फुड्यान CM येवन गेलो आनी हें सगळें CMान चोवन व्हेरी गुड एन्थनी म्हणूंक लागलो. कारजांतान तेका हांव दिनवासता आनी ताका बरो येस आनी बरी सावधान भलायकी मागता. चडयता येयला हांव. पयलीं हांवें 100 केली, 200, 300, 400, 500, 600, 700 आतां 700 क्रॉस हांवें. ऑगस्टा 15 स्टार्ट करता आनी डिसेंबरा 15 थांबता. चड म्हळ्यार चड लोक येता आनी म्हाका सारको एप्रिशिएट करतात आनी म्हाजे फुड्यान दवरून फोटो काडटात आनी जाय तें सारकें आनी बरें देवा कडेन मागतात वसत उरल्यार पुरो म्हणून. सगळ्यांक तुमकां हांव मेरी क्रिसमस म्हूण विश करता आनी देवान सगळ्यांक तुमकां बरें हेस्ताचे येस दिल्यार पुरो म्हूण मागता. मेरी क्रिसमस फॉर ऑल. Merry Christmas to all, and this is a wonderful place. We always come every year. We come over here with my grandchildren, of course, and we enjoy everything, every moment over here. It's marvelous and it's something unique. And I pray that whoever does this have a long, happy life. And every time we see the stars are increasing, and every year we wait for it, that how are we going to pose and take a picture, and it's always a memorable experience coming here. क्यू सिस्टम जी मोपा सुरू जातली ताच्या रेजिस्ट्रेशना खातीर एक बरो प्रतिसाद मेळटा अशें म्हणीत पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन खोस उक्तायली. मोपा विमानतळाचेर जावपी क्यू सिस्टम ही पेडणेच्या लोकांक प्राधान्य दिवपा खातीर आसा अशें खंवटे म्हणटा. क्यू सिस्टम जी मोपा काडल्या तो वेगळो विशय.
क्यू सिस्टमा खातीर जे रजिस्ट्रेशन सुरू जालां आज मांद्र्या एरियेन भरपूर रिस्पॉन्स आयला, बाकीच्या एरियेनूय रिस्पॉन्स आयिल्लो आसा. सरकारान मुख्यमंत्र्यान सांगलां पेडणे तालुक्याच्या लोकांक प्रिफरन्स दितले म्हणून, आनी आमकां दिसता हे सनी ज्या रजिस्ट्रेशन जाता सिजनाच्या पयलीं सगळे जाण ऑन बोर्ड आसतले टुकर. आतां थोडे लोक आसा भायले जे थोडे फूट घालूंक सोदतात, तांणी केन्ना स्वता वेवसाय सारको करूंकूच ना आनी फक्त माफिया म्हणून भोंवले. ते करपाक भोंवतले तें करपाक, कित्याक तांचें तें पार्टिसिपेशन ते केल्या शिवाय तांचें अस्तित्व उरना. सरकार ठाम आसा क्यू सिस्टम जी चालू करपाक जाय. तातूंत मोपा एफेक्टेड जे लोक आशिल्ले, तातूंत पेडणे तालुक्याचे जे लोक आशिल्ले तांकां हेल्प करपाक तांचे कडेन आमदारा कडेन उलयल्या. आज जितान बी सगळ्यांनी जे काम केलां, टॅक्सी भाव सगळे ऑन बोर्ड जाले, तांकां स्वताच्या पोटा खातीर जे करचें पडटा ताच्या खातीर सरकार बरोबर आसा हांच्या, आनी कितें आसा तांचे कडेन उलोवन करतले. We are very happy with the type of numbers that have come today, and we are looking very progressively to the numbers which will come again. पण समज कोण कोफुजा करून सोदता त्याला आनी लेसन कळटलें, कित्याक आयदर हे लोक खंयच्या तरी आमदारा कडेन वतले, तो आमदार येवन मुख्यमंत्र्या कडेन म्हज्या कडेन परत येतलो, तेन्नाच कळटलें की रचना कोणें केली, कित्याक केली, आनी खंयचो आमदार फाटल्यान हांकां फुसलावपाक आशिल्लो तें मागीर कळटलें. आज उलोवन उरतना तेन्ना टायम येतलो तेन्ना उलोवया. पूण आज रिस्पॉन्स यथेश्ट बरो आयला आनी तोच आमकां जाय. टॅक्सी भावां कडल्यान ज्या सगळ्यांनी येवन जरी लोकांनी दिशाभूल करपाक प्रयत्न केलो, ते येवन जे बरे संख्येन जे रजिस्ट्रेशन जालां तांकां मार्गाक फुडें खूब बरें पडटलें. आनी हातूंत पेडणे तालुक्याक जेन्ना प्रायोरिटी दिल्ली आसा, तांणी अजून कोण उरले जाल्यार बेगीन येवन रजिस्टर करचें, तिसऱ्यांक फायदो करून दिवचो न्हय. मावळिंगे कुडचिरे पंचायत वाठारांतल्या वन गांवांतले गोठण जाता. त्या सुवातेचेर गणपती विसर्जन शेड बांदतात. आयतारा आमदार प्रेमेंद्र शेट हांच्या हस्तुकी ह्या शेडीचे भूमिपूजन जालें. आदले सभापती सर्गेस्त अनंत शेट हांच्या स्मरणार्थ ही शेड बांदतले. ह्या सुवाळ्याक थळावे पंचायत प्रियंवदा गांवकर, उपसरपंच तुळशीदास चिबडे आनी हेर लोक थंय हाजीर आशिल्ले. देवी सातेरीचो कालोत्सवाच्या निमतान आनी ह्या शुभमुहूर्ताचेर वन ह्या गांवांत हांगासरची ग्रामस्थांची एक मागणी आसली की हांगासर गणपती विसर्जन शेड जावची म्हणून. आनी ह्या जागेक एक धार्मीक स्थळ म्हणून आमी मानता. हांगासर एक गोठण जाता आनी ह्या गोठणीचो उद्देश असा की समस्त जे गांवकारी आसा त्या गांवकार हांगासर येवन गोठण साजरी करता. आनी ह्या स्थळाचेर एक गणपती विसर्जन स्थळ जावचें म्हणून जी मागणी आसली ती आयज मागणी पुराय करपाचे आमी प्रयत्न केल्ले आसा. आमचे ज्येश्ठ बंधू स्वर्गीय अनंत विष्णू शेट हे माजी सभापती गोंय राज्य विधानसभेचे आसले, त्यांच्या नांवान ही शेड आमी स्वखर्चान हांगासर बांदतले. जवळ जवळ 10 मीटर बाय 3 मीटर अशा रुंदीची ही शेड येतली. आनी ह्या शेडीन 30 ते 40 गणपती जे हांगासर विसर्जीत जाता, ह्या गणपतींक विसर्जनाच्या वेळार व्यवस्थीत रित्या दवरपाक लागून आनी हांगासर तेची पुजा करपाक लागून ही सुविधा हांगासर उपलब्ध करपाचें जे प्लॅनिंग केल्लें आसा. नातालांच्या भावनाक पाळो दिवन कलंगूट पुलिसांनी येरादारी नेमांचें उल्लंघन करप्यांक शिक्षण दिवपा खातीर नवी पद्दत आपणायली. सांताक्लॉजाचो भेस करून येरादारी पुलीस हवालदारांनी गाडयो चलोवप्यांक चॉकलेटी वाटल्यो. उपरांत तांकां सुरक्षीत येरादारी, ड्रग्स आनी सायबर गुन्यांव हांचे विशीं मोटारी चालकांक म्हायती दिली. देखून थळाव्या लोकांनी कलंगूट पुलिशेची खूब तोखणाय केल्या. मेसेज दिवप गाडी चलयतना तुम्ही हेल्मेट वापरपाचें आनी आपली सेफ्टी खातीर भलायकी वापरपाची.
मेन म्हटल्यार लोकां वांगडा न्हू पुलिसां वांगडा रिलेशनशीप आमी वाडोवंक सोदता की लोकांक जे उपरांत पुलिसाचो फ्रेंडशीप वाडटली तितून समाजाक सुद्दां एक आपुरबायेक एक फावो जातली आनी ड्रग्साचेर कितें आसूं आमचें जाता इतलो तो नियंत्रण आहा कलंगूट पुलीस लाय क्रिसमसाच्यो सगळ्यांक विश यू हॅपी मॅरी क्रिसमस एंड हॅपी न्यू इयर 2023 फ्रॉम कलंगूट पुलीस स्टेशन. उत्तर गोंय जिल्लो ग्रामीण विकास एजन्सीन ग्रामीण विकास खात्याच्या जोडपावलान आयोजीत केल्ल्या गोवा सरस 2022 ते 2023 ह्या ग्रामीण आप मजत गटांच्या उत्पादन विक्रेचे प्रदर्शन कामपाल मैदानाचेर सध्या चालू आसा. हे प्रदर्शन 30 डिसेंबर मेरेन लोकांक खातीर उक्ते आसा. सरस ह्या सरकाराच्या उपक्रमा वरवीं गांवगिऱ्या वेवसायाक आनी कारागिरांक आपल्या उत्पादनांच्या विक्रे खातीर मार्केटिंग सुविधा उपलब्ध करून दिता. भारत सरकाराचे सहकार्य आशिल्ल्या सरस प्रदर्शनाचे दरेका वर्सा आयोजन करतात. ह्या प्रदर्शनात हस्तकला, हातमाग आनी हेर कारागिरांची उत्पादनांची विक्री जाता. प्रदर्शनात गोंयच्या आप मजत गटा सयत देशाच्या विंगड विंगड राज्यांतल्या कारागिरांचो हस्तकला, हातमाग, रेडीमेड कपडे, तागाच्यो पिशव्यो, वस्ती, वखदी उत्पादनां, मातयेची आयदनां आनी हेर विविध उत्पादनांची स्टॉलां लेगीत आसता. आमगे स्वता धंदो तो आमकां आमी नुस्तें मारपाक म्हणच्या घरा आमगे धंदो तो दाळ आसा आमगेल्या वडी आसा सगळे आमगे धंदे हेजेरूच आमगे पळय आनी दुसरो धंदो हें कितें करप म्हणटा वन अशें. आतां आमचें आहा पळय पळय पयशे येवन बी आनी हेतून आमी आयटम जे करता अगरबत्ती स्टँड, कॅन्डल स्टँड, सोप ट्रे, पेन स्टँड, बॉटली म्हणजे भरपूर वरायटीज आहा. 50 वयर तरी आमचे वरायटीज आहा. आनी जे आमी चड फास्ट खपता ते आमी आयटम फास्ट करता. प्लांटांक आतां लावपाक झाडां लावपाक बी लोक खूब व्हरतात आनी तेतून बी आमकां भरपूर ते करपाक आमकां हें जाता. आनी तशें हें करता आनी 50 रुपीज पासून ते आमचे 500, 800, 1000 मेरेन आमचे रेट आहा. कितें लोकांक कितें आतां पळय कांय उद्योग धंदो कांय ना. हें कितें जाल्यार मातशें बायलां मातशें संवसाराक कितें आपल्या हातभार लागतलो. कितें गांवान बायलां खातीर एक म्हयन्याक एकदा एक 2-4 दीस किंवा 1-2 दीस कळ्ळें न्ही. आठवड्याक म्हणजे आठवड्याक जाता जाल्यार आठवड्याक 15 दिसांनी म्हण म्हयन्याक ना जाल्यार परत वर्सभर वाट पळोवपाची. गव्हर्मेंट आमकां ते सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्यान दितलो स्टॉल दितलो अशें म्हणून आनी सरस म्हण लोकोत्सव म्हण हें जाता तशें जावचें जाल्यार आमकां कितें मेळटलें. फाटले 2 म्हयने नुस्त्यांच्या मोग्यां खातीर खूब बरे दीस आशिल्ले पूण आतां नुस्त्याचे दर वाडपाक लागिल्ल्या कारणात सध्या नुस्तें मोगी जे आसा ते निर्शेवले आसा. फाटल्या म्हयन्यांत पणजे मार्केटात 100 रुपयांक 10 ते 15 बांगडे मेळटाले मात आतां 100 रुपयांक फक्त 8 ते 10 बांगडेच मेळटा. व्हडले बांगडे 150 रुपयांनी किलो आसा जाल्यार ल्हान बांगडे 100 रुपया किलो अशा दरान विकले वता. आयतारा पणजे मार्केटात व्हडा प्रमाणात बांगडे आनी ताल्ले विक्रे खातीर आशिल्ले. तशेंच कल्ली, कुल्ल्यो, सुंगटां, इसवण, लेप्यो, माणक्यो हे नुस्तें व्हडा प्रमाणात पणजे बाजारांत उपलब्ध आशिल्ले. ताका लागून फाटल्या दिसांनी नुस्त्या मोग्यां खातीर बरे दीस आशिल्ले. आतां नुस्तें म्हारग जाल्ल्याक लागून नुस्तें मोगी जे आसा ते निर्शेवल्ले आसा. येरादारीचे नेम पाळात आनी रस्त्यावयले अपघात टाळात असो संदेश दीत दिवचल पुलिशेन आयतारा पुराय शारांत येरादारी विशीं जागृताय केली. क्रिसमसाच्या फाटभुंयेर दिवचल पुलीस स्थानकाचे निरीक्षक सूरज गांवस हांच्या मार्गदर्शना खाला पुलिसांनी सांता क्लॉजाचो भेस करून ही जागृताय केली. हेल्मेट घालूंक नाशिल्ल्या दुचाकी चालकांक आडून तांकां येरादारी नेमा विशीं समज दिवन चॉकलेटी लेगीत वाटल्यो. शेनवारा राती तण घेवन वचपी एका रिक्षेक शॉर्ट सर्किट जाल्ल्या कारणात कुडचड्या केप्यां वाठारांत अचकीत उजो लागलो. रिक्षेत तण आशिल्ल्या कारणात ह्या रिक्षेक उजो लागलो.
देखून पुराय रिक्षा लासून गोबर जाली। ह्या घडणुके विशीं थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत उजो पालोवपी दळ रोखडेंच घडणूक थळाचेर पावले आनी उजो नियंत्रणांत हाडलो। गोंयांत आयतारच्यान नातलांक सुरवात जाली। भुरग्यांक नातालाची सुटी पडिल्ल्यान गोंयांत शेनवारा राती व्हडा प्रमाणांत पर्यटक दाखल जाले दिश्टी पडले। ह्या फाटभुंयेर कलांगूट बागा ह्या वाठारांत व्हडा प्रमाणांत येरादारीची कोंडी जाल्ली। नातालां मनोवपाक कलांगूट आनी बागा दर्यादेगेचेर पर्यटकांची गर्दी व्हडा प्रमाणांत दर वर्सा दिश्टी पडटा। एकोणतीस डिसेंबराक केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीच्या हस्तुकी पयल्या फेजीचे उक्तावण जातले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलां। जुवारीचो पयलो फेज पुराय जाल्ल्यान 25 ते 28 तारीख मेरेन सांजेचे 5 ते रातचे 8 मेरेन सेल्फी खातीर हो पूल उक्तो आसतलो अशें मुखेलमंत्र्यान कळीत केलां। येरादारी सुरू जाल्या उपरांत ह्या पुलाचेर लोकांक भोंवपाक वा सेल्फी काडपाक परत मेळचें ना। तेका लागून लोकांनी ह्या 4 दिसां भितरूच पूल पळोवन घेवचो अशें मुखेलमंत्र्यान आवाहन केलां। गोंयभर फामाद आशिल्ली शांतादुर्गा फातर्पेकान देवीच्या जात्रेक शुक्रारच्यान सुरवात जाल्ली। ही जात्रा 23 ते 26 डिसेंबर मेरेन सुरू आसतली। सकाळच्या पारार धार्मीक विधी जाले उपरांत दनपारां आनी रातचो देवीक महानैवेद्य तशेंच भाविकांक खातीर महाप्रसादाचें आयोजन करता। रातच्या वेळार 10 वरांचेर शिबिकोत्सव जाल्या उपरांत श्रीची चांदीच्या रथांतल्यान मिरवणूक काडली। ह्या मिरवणुके खातीर मिरवणूक पळोवपाक देवीचे हजारांनी भक्त थंय हाजीर आशिल्ले। देवीचो आशिर्वाद घेवपाक पयस पयशिल्ल्यान देवाचे भक्तगण थंय हाजीर आशिल्ले। ह्या आशिल्ल्यो गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो हे बुलेटीन मेळ्ळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक अश्योच आनीकूय खबरो पळोवपा खातीर सबस्क्रायब करा गोमंतकाच्या यूट्यूब चॅनल। फेसबुकाचेर सुद्दां गोमंतक टीव्ही फॉलो करा आनी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही।